आमची MLA दिव्या राणे यांनी म्हाका घर बांदून दिलें आनी हाच्या घरान सुशेगाद आहा तिच्या। तोच प्रतिनिधी खरो जो लोकांच्या मदतीक धावून येता। सत्तरी वाठारांतल्या मावशी गांवांत रावपी रेश्मा म्हाळशेकर हांचें घर मोडपा धडेर आशिल्लें। मातयेचें घर आशिल्ल्यान केन्ना कोसळत काय ह्याच भंयान ती जियेताली। राज्यभरान जायतीं घरां कोसळ्ळ्या। आपलें घर कोसळच्या पयलींच रेश्मा हांणी स्थायीक पंच सुलभा देसाय हांचे कडेन मदत मागिल्ली। हाची दखल घेत पंच सुलभा तशेंच आदले पंच हांणी मेळून हो मुद्दो आमदार देविया राणे हांचे मेरेन पावयलो। हाची म्हायती मेळटाच आमदारान ताबडतोब आपलो मनीस धाडलो आनी रोखडेच म्हाळशेकर घराब्याक एक नवीन भक्कम अशें घर बांदून दिलें। आमदार आमकां रोखडीच पावतात, सगळ्यांच्या मदतीक ती सदांच फुडें आसता अशें म्हणत रेश्मा हांणी आपल्याक घर बांदून दिल्ल्या बद्दल आमदारांचे उपकार मानल्यात। रेश्मा म्हाळशेकर वयता, मावशी गांवांत रावता। म्हज्या घराची अशी परिस्थिती आसली म्हज्या घराक एक दीस रावपाक अशेंच नासलें, केन्ना फसवून पडत हें सांगूंक शकनासलें। आमची MLA दिव्या राणे हांणी म्हाका घर बांदून दिलें आनी हाच्या घरान सुशेगाद आहा तिच्या। रिणी आसा, देव तिका खूब बरें करूं, देव तिजें सांगूंक शकना इतलें देवान कडेन जावन तिका सामकी बरी देव आनी हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा। तशेंच सुलभा देसाय आनी आदलो पंच आमचो कृष्ण बाबू गांवकार हेका देव बरें करूं म्हणटा। आनी म्हाका जे कोण ह्या घराक लागून मदत केल्या तेंचें सगळें देव बरें करूं। म्हाजें नांव सुलभा बाळकृष्ण देसाई, विलेज पंचायत मावशीची पंच मेंबर। तुमी फाटल्यान पळयता आसतले की एक सुंदरशें माणकुलेशें घर दिसता, तें जावन गेलां आमचे बाय रेश्मा नकोळ म्हाळशेकर हांचे। तेज्या पयलींची घराची परिस्थिती पळयली जाल्यार एक दीस काडपाक तेका पॉसिबल नासलें भितर, कारण तें पयलींचें मातयेचें घर आशिल्लें आनी त्या कारणान तें पावसान एक केन्ना तरी पडटलें अशें परिस्थितीन आसलें। जेन्ना रेश्मा म्हाळशेकर म्हज्या कडेन आयली तेन्ना तेणी आपली परिस्थिती सांगली। तेन्ना हांवें आनी आमचो एक्सपंच कृष्णा तेंचे आमी दोगांनी मेळोन तेजी परिस्थिती भाभी कडेन पावयली आनी भाभीन विदीन 24 आवर्सान आपलो ऑफिसासून मनीस धाडलो आनी तेणी तेंची परिस्थिती पळोवन तिका एक बरेंशें घर बांदून दिलां। हांव आमचे MLA डॉक्टर दिव्या राणेक थँक्यू म्हणटा की जशी ही ह्या फाटी आमच्या फाटल्यान आसा तशीच ह्या फुडें आमचे रावपाची अशें हांव तिच्या कडेन मागता आनी देव बरें करूं म्हणून सांगता तेंकां।